वेचणूक आयली काय धनगर समाजाचे आरक्षणाचो विषय येता। सरकारान खंय धनगर समाजाक वापरून घेतलो। धनगरांक एसटीत घालपाचेर कोणूच कांयच करिना म्हणून समाजाचे फुडारी परत उलोवंक लागल्यात। रिपोर्ट दिवनूय सरकाराची जाग मागना। समाज कल्याण खात्याचो पैसो तस्सो पडून आसा। धनगर समाजाचे मागणेचे फुडें कितें करपाचें तें थारावंक मडगांवां बसका जाली। पणजे खंय जावपाची आसा। प्रत्येक मनीस ग्रांटेड घेता कितें तेन्ना आमी वेगळो विचार करचो पडटलो। प्रत्येकांची आश्वासनां मागीर फाटल्या कडेन खंयच्या काय नसता। खंयचो सरकार जावं तो केल्ली खूब सांगूं मेळटा पूण आमकां मेळ्ळी कितें जर आमी सांगपाक वचत जाल्यार खंयच्या कडेन कांय ना। प्रेजेंट स्टेटस म्हणल्यार आनी अहवाला भितर फुडें कांयच चल्ली ना। पयशे सुद्दां आमकां दाखोवपा खातीर जे 2 लाख दवरता 2 कोटी तेच पयशे आमचे मोड नासतना रोटेट जायत आसात। त्याच पयशे त्याच स्किमी करून दिले आसतना सुद्दां फायली आसतना सुद्दां कांय क्लियर करप जायना। आणि सेंट्रल कमिटीनी किंवा तालुका कमिटीनी किंवा सगळ्यांनी एकठांय जावन आमचे फुडली पावल कितें जावपा जाय किंवा कशा पद्दतीने आमी तांकां आनीक तांकां जर आमकां ग्रांटेड घेता किंवा लायटली घेता जाल्यार तांकां आनी कशें दाखोवपाक पद्दत खंयची करची पडटली हे प्रत्येकाचे आमकां ओपिनियन घेवप बरें, हेजेर चर्चा जावप बरी। प्रत्येक वेळार गोवन आमी फक्त सांगप जातले आमी एक कडेन करता लोकांक तशें आमी स्वता एक कडेन हाडून ओपन मेळावो घेवन हे एकदा फायनल। आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो। म्हाका तुजे लागच्यान डायवर्स जाय। की सुखान आनी दुखान सदांकाळ एकामेकाच्या विश्वासान रावतली म्हणून। घर संसार या कोंकणी फिल्माचो प्रीमियर पणजे मॅकनीज पॅलेसांत जालो। सुवाळ्याक आमदार विष्णू आनी फिल्मांतले कलाकार आशिल्ले। आमच्या भाशेंतलो पिक्चर केलो आज मेन बाबान आमकां दिसपा जाय हो एक अभिमान कसोय आसूं म्हाजो इल्लोसो तरी सपोर्ट ह्या पिक्चराक आसूं जाय। ह्या भावनेंतल्यान आमी वचपा जाय, आमी सपोर्ट करपा जाय, आमी शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक सोयऱ्या सांगपा जाय आनी हो पिक्चर लागला हो पळय मातसो तरी कसोय आसूं थोडे कितें उणें सुद्दां उरला तरी पळय पूण ताच्या पिक्चराचेर सांग एक मेसेज वचुनी की आमी सगळे ताच्या फाटल्यान आसा म्हणून। दोन घरा सांगाल म्हणजे फुडले पिक्चर पळयतले तुमी आनी चोरी धादोशे दिले म्हणटा आता जर तुमकां ते पिक्चर बरो लागला जाल्यार दुसऱ्यांक सांगा आनी वायट लागला जाल्यार उगीच येवन म्हाका सांगा। मडगांवां सोशल डेमोक्रेटिक पार्टीची पत्रकार परिशद जाली। गोंयांत खंय पक्षाचो वावर सुरू जावपाचो आसा। को काफी समय है। पहले तो हम लोग अपना बेस मजबूत करेंगे। बेस मजबूत करने के बाद में हम लोगों के बीच में कार्य करेंगे और उसके बाद में हम लोग इलेक्शन की तैयारी करेंगे। वैसा हमारा तमिलनाडु केरल में हमारे कार्यकर्ता जो है असेंबली में आ चुके हैं। ब्यूरो रिपोर्ट प्रुडेंट। फायनलीत अफगाणिस्तानाक 2-1 मारून भारतान साउथ एशिया साफ सुझुकी कप उखल्ले। पयलो गोल अफगाणिस्तानाच्या जुबेरान 69व्या मिनटाक मारलो, मात रोखडोच जेजेन बादाबाद केलो। त्रिवेंद्रमात जाल्ले फायनलीचे 90 मिनटां मेरेन 1-1 ड्रॉ उरिल्ल्यान मॅच एक्स्ट्रा टायमात गेली। एक्स्ट्रा टायमाच्या पयल्या हाफात सुनील चेत्रीन भारताक 2-1 लीड दिली। भारतान एक कप 7वे फावट जिखला। इतल्यान एक खबराचित्र हांगा सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।